पर्याचो हे म्हणजे सगळे ग्रामस्थ पर्याचे वर्ष पद्धती प्रमाणे आम्ही सगळे घोड्यामंडी जाता आमची आता ती कृषी मेळ्यात आमच्या पळय तांकां सुद्दां बरें विरीत न्हेसयता सांगणे केले वयता आणि मागीर आमच्या सगळे ते नाचत नाचत येता रोडार मागीर येयल्या उपरांत आमचे बाबल बीर आसा थंय भेट दिता थंय भेट दितल्या उपरांत मागीर सरळ आमचे शिमा आसा मारुती देवूळ आसा आमचे सगळे थंयसर शिमा लोगन केल्या उपरांत मागीर मदीं बाजारान मेळामेळ जातली मेळामेळ जाल्या उपरांत आमचो सप्तशतीचो मांड आसा थंय मांडार वचून तेजी विधिवत पुजा जातली थंय ओटी बिटी भरली वयतली आनी थंयच्यान मागीर आमचे सायडीक मांड आसा सगळेचे तांकां भेट दितले आनी थंयच्यान मागीर आमी परत रिटर्न गेले वयतले पर्या म्हटल्यार आयज काल आमची गांवांत घोड्यामंडी जाता गाड्या ती जाली सोंपली रातच्या उपरांत आतां आमी सगळे येतात देवाचे भेटी कशे येतात त्या निमतान घोड्यामंडी आमची सगळी पर्या पावतून मागीर सांगता आमची आतां कृषी मेळ्यान पावले की मागीर सांगतात कृषी मेळ्यान बरोबर जाली येता आनी आमी तांकां मागीर हार घालता आनी तेंचे उजवातीचे पावदर आनी फुलां दिता तांकां मागीर ते देवाचे हे करून मान करून ते वयतात सर्वीस केल्या त्या 40 वर्सांत हांव पळयता जो कितें मान दिवंक जाय ते सुद्दां येता मातशें ह्या देवाक मान दिता आनी मागीर आपले फुडें वयता ते अशें तरेचो उत्सव आनी हे हांगासर सगळे मुस्लीम बांधव ते तांकां सगळ्यांक मागीर च्या पाणयाचो थंड बिंड कितें दिवन सगळ्यांक मागीर हांगासून ते चल्ले फुडल्यान